आमचे मदीं आसा आपा आसा संकेत आसा किंवा बाकीचे सगळे मिराबागचे वाठारांतले लोक आसा जे लोक प्रामाणीकपणान आनी आपलो गांव वाचोवपा खातीर हांगा आयज बसलेले आसा धरणाक हितून भितर. आमची पयलीं विचारया आपा तुमी जेन्ना स्टार्टींग बंधारो येता तुमकां जेन्ना कळ्ळो तेन्ना तुमचो पयली स्टेप कितें आसलो? सुरवाती जेन्ना बंधारो येता म्हण कळ्ळें तेन्ना सुरवातीक आमच्या कांय भुरग्यांनी लोकांनी आमी लोकांनी सगळ्यांक एक जावन आमकां बंधारो नाका म्हणून आमी तेन्ना सगळ्या सायनी बीन सगळ्या दिल्ले कडेन आसा आनी ते सरकारा कडेन पसून सगळ्या कडेन ते आमच्या भुरग्यांनी सगळे पावले कडेन आसा तेन्ना. आता तुम्ही म्हणला सरकारा कडेन सगळे सायनी पावयले हे केले, सरकार तुमचो आसा, आमदार तुमचो आसा, पंच तुमचो आसा, झेडपी तुमचो आसा आनी तुमी जर पळयत जाल्यार हांगा सगळे भारतीय जनता पक्षाचे लोक चड आसा. अशें आसतना सरकार तुमची कित्याक आयकना? पळय कितें आसा आतां तुमी म्हणला सगळे सरकार पंच सरपंच आनी कोण म्युनिसिपालिटी हे सगळे कावन्सिलर चेअरमन हे सगळे आमचे आसात आनी आमचे बरोबर आसा. पूण तेंचे विचार तेंचे जे कितें आसा ते आमचे बरोबर ना. तेंचे विचार भरकटले कडेन आसा. जावं सरकाराचे जावं जे कोण आतां प्रतिनिधी आसा पळय तेंचे विचार भरकटले कडेन आसा आनी खंयचे तरी एक लालचे पोटी ते खंय तरी व्हावत गेल्ले कडेन आसा. म्हणून ते आज आमच्या फाटल्यान दिसना, आमच्या फाटल्यान ना. आमी वेगवेगळे स्टेटमेंट पळयता की आउट ऑफ स्टेटमेंट दिल्ली वयता. तुमच्या लोकां भितर पयर तुमची जाहीर सभा जाले सगळे जाले लोक तुमचे येयले किंवा 8 वाठारांतले 8 गांवचे लोक जे आसा ते आपले मत मांडले. अशे टायमार मत मांडपाचें काय भायर वचून मत मांडप हें सारकें आसा? पळय जें कितें मत कितें मांडपाचें आसा तें लोकां मुखार येवन लोकां समक्ष आपले विचार मांडपाचे आनी तुमचें अशें कितें मत आसा व्यक्त करपाचें. तूं दोंगरार रावतलो, न्हंयची दडेर रावतलो, झाडा पेडार उबो रावतलो आनी खंय एसी रुमार रावतलो आनी आपले विचार मांडटलो आनी ते बी विचार आमचे लोकहितान नासतले ते आमकां मान्य ना. तेचे आमी निशेध करता. अशें ते लोकहिता विरुद्ध तुमचे विचार मांडटात आमी ताचो निशेध करता. निशेध करता हे आपण सांगले आसा. आमी पळयतात आमची जागृत देवस्थान जें आसा जी जागृत देवस्थान आमी देव जर म्हणटा आपात देव एक टायम काळखूत करता मनशाची. पूण देवसार जे आसा राखणदार जे आसा हांकां जर उलो मारलो हांकां जर सामुहीक गाराणें घातलें देव दाखयता. काल एक उदाहरण दाखयलें, स्टार्टिंग उदाहरण दाखयलें. कितें पद देवाचेर तुमच्या मारवाचेर तुमकां विश्वास आसा? पळय हे जे गोंयभर जे आमचे गोंयचे जे राखणदार जावन आसा त्या म्हापशी दवरून पेडणी दवरून ते सांगे आखे टोटल वाठार तुमकां खबर आसले कडेन आसा. परवरी त्या टायमार म्हापशे ते कांय गोश्टी घडले कडेन थंय आसलेले तेजें कितें जालें त्या लोकांचें कितें जालां कितें आनी हांगाय बी कांय गोश्टी लोकांक प्रत्यक्षांत दिसून येयल्यो. तेंची मशिनरी बंद पडली, तेजी गाडी बंद पडली, व्याघ्रेश्वराचे सिद्धनाथाचे अशे खूब गोश्टी अशी आसा लोकांक तेजे साक्षात्कार जाल्ले कडेन आसात. म्हणून आज लोक त्यांची छत्रशाही खाल्ली लोक आसात. म्हणून आज लोक आमी खंय बिंदास खंय भोंवता करता. आज आमी पोट पाण्याचो आमची सोय जाता. पूण हे लोक आज पयशां मुखार आनी अशी इतली आनीळ जाल्ले कडेन आसात. तेंचे लोकहिताचो विचार ना, देवस्थानाचो विश्वास ना, तेंचेर कांयच ना. हे आतां राक्षस कित्याक तयार जाला म्हणून आमकां कांय समजना. खंय जाल्यार तांचो नायनाट आमकां हे सगळे गोंयभर लोकांनी एक जावन करचोच पडटलो. आता फर्स्ट जेन्ना हो प्रोजेक्ट येयल्लो फर्स्ट अप्रुवलाक पंचायतीन येयल्लो. फर्स्ट स्टेप जेन्ना गव्हर्मेंटान WRDन पंचायती कडेन NOC खातीर अप्लाय केली ते टायमार कितें जावपा जाय आसलेली हो विशय तेजेर पंचायतीन पयलीं स्टडी करपा जाय आसलेली. हो बाबा म्हाजे ज्युरिडिक्शनान येता हेजो परिणाम म्हाज्या गांवचेर कितें जातलो, सगळे वार्डान बाबा हे 9 वार्ड आसा 9 वार्डान हेजो परिणाम कितें जातलो बाबा जातलो काय ना. तुमी जर तुमचे कडेन जर ज्ञान ना खंय बरें एडवायस घेया आसलेले. तेजे नंतर हो विशय ग्रामसभेक घालपाक जाय आसलेलो. लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलें. लोकांक विचारपा बाबा असो प्रोजेक्ट येता अशें आमची न्हंयक बंधारा येतलो असो हें जातलो सो हो लोकांक व्हरपाक जाय हे लोकांक एक्सप्लेन करा आसलें. तुमची कितें पॉझिटिव्ह पॉयंट्स आसलेले पळय ते लोकांक सांगा आसलें. हांगा खंय सेंटिमेंट बीन कोणाले दुखले आसा अशी दिसता तुका? तेमोज जो आसा तो चलता सांगा. पळय तेमोज म्हणल्यार कसो आसता जाणा तेमोज म्हणटा तो आसताच सगळे कडेन. पूण हो तेमोज कोण करता जाणा एक तो मेन लिडर आसता पळय ते तेमोज करतात. जे गांवचे लोक आसता पळय ते थंयच आसतात ते एकवटानच आसतात सदांच. पूण एज भायर वयता आसतना आतां फाटीं अशेंच जाल्लें गांवांत सुद्दां अशें हे भायर गेले की गांवांत 2 ग्रुप जाल्या ना गांव एकूच आसा. जे लिडर आसा पळय तेंचे भितर ग्रुपींग आसा. बरोबर कळ्ळें न्हू. आयज तूं हांगा फाटल्यान पळय जे पयलीं विरोध करताले जे मागीर विरोध करता हे सगळे लोक हांगा आसा. दोनूय वटेनचे लोक आसा. मुद्दम म्हणटा पयलो हांगा बंधारो 1.5 वर्स पयलीं येयलो लोकांनी विरोध केलो तो बंधारो थंयच्यान शिफ्ट जालो फाटल्यान गेलो. थंय टँक मारपाक येतली तेन्नाय विरोध जालो. आतां अशें कितें जालें की परत हांगा बंधारो येवपाक कारण कितें जालें? कोणालो सेंटिमेंट आतां तुका म्हणला कोणालो सेंटिमेंट दुखलो काय
कोणाले मातशे पळय कोणाले कित तरी एक सेटिंग हाडले आसतले हाडलें कितें आसतलें. तें येवपाचे जो इन्कम आसा पळय तो खंय तरी हाडला हाडला. तो हाडलो म्हणटगीर जेन्ना दुसरे कडेन गेलो ताका दिसलें कितें आपल्याले शेअर आनी कोण व्हरत काय व्हरत, हा. मागीर थंयच्यान तो असो हाडलो सगल्यो ज्यो घडामोड्यो त्या कांय मनशांनी गांवच्या लोकांचोय वापर केलो केला. स्वताचो स्टँड हें करपाक ही- कळ्ळें न्हू ही पण दुफळी निर्माण हय करपाक हय खूब ट्राय केले पूण हांव खरें वालोर ह्या मिराबाग वालोर, गांवच्या वालोर. लोकांक एक इतिहास दाखोवन आनी दिला. इतिहास दाखयलो आनी तेणी खरेंच दाखयलें की जी मेसेज गेल्ली गेल्ली. गांव जो फुटलो म्हणून ती आयज तेणी दाखोवन दिला गांव आमचो फुटोना आनी गांव केन्ना फुटपाक केदोय व्हडलो कोणी केदो व्हडलो राजकारणी येयलो बरोबर. हे राजकारणी ह्या लोकांनी निवडून हाडलेले बरोबर. हे ह्या लोकांक शिकयना. कळ्ळें न्हू सो हो हांव सदांच म्हणटा आनी हांव सदांच तांकां एकूच म्हाजो हें आसा आमी एक रावया आमी ह्या राजकारण्याक लागून आमच्या भाव भावां मदीं आमच्या नेबरां मदीं फूट घालपाची गांवां ना भितर फूट- गांव एक करून आमी लढो दिवया एक